हाय गाइस, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे हो? सो गाइज आता हॅपी फिस्ट इच एंड एवरीबडी. 15 ऑगस्ट आहे सायबिणीचे फेस्त न्हू. वचपा आहलोली काब आयज मिसा आनी फेस्ता पूण वसो ना कित्याक पावसा लागोन आनी थिंग स्टेप्स आहाय न्हू सगल्यो कोयलो म्हणून भियोनूच वचो ना. मे बी निसरोड बी जालें जाल्यार कशें कितें खबर ना म्हाका काय. तेका लागून हांव भियोनू हांव नाका म्हणलें. सो मागीर आतां फ्रेंड येयलोलें सो तेका म्हणलें बस पणजे वचोन येवया म्हणलें. तें आहा न्हू बरें म्हणलें. सो तें आतां घार गेलां बॅग हाडपाक आनी आतां वयता पणजे. मातशें काम आहा ताका लागोन आनी चोयता कितें शूट बी केल्यार तुमकां दाखयतलें. चिकू एक्सायटेड जाला आपूण येता म्हणटालो पूण चिकू व्हरोना. चिकू नाका म्हाका येयलोलो. हांव एकलें वयता. स्कुटरीन वयता हे दोगांय. गाडी व्हरना. त्या गाडयेन न्हू पार्किंग मेळना. आनी आयब्रो बी खूब दीस जाले काडूंक ना. मोटी जालो आयज येयल्यार कितू मोटी जाली ती आयब्रो. पार्लर ओपन आहा जाल्यार आयब्रो काडटले. भायर जालें एका बंद जाता. चोय मेळता जाल्यार ओपन. आनी तो चोय हेटा भायल्यान केपली हेटा क्लीन कोताली. सो तेगे ते हे मेवलें उदका हेडपाचें. सो तितून हेट तो आनी हांव थंय न्हेसलां. ओके हांव चोयता कितें शूट करूं मेळल्यार कोत्तोलें आनी तुमकां कडेन शेअर कोत्तोलें. ओके मागीर मेळटा तुमकां. एबनॉर्मल गो तो स्टोरी हावपा येयलें. काल न्हू हांवें पणजेचो कितें हाडला तो तुमकां शेअर करूंक ना न्हू. सो हें हाडला हांवें फॅन हाडला. हो न्हू 99 हाडला. बऱ्या पडटलो. हांव एंडींग बीन घेयलें हांवें कालचे. हेजे उपरांत एंडींग घालतलें आनी कितें हाडलें तें शेअर करूंक ना न्हू. सो आयज शेअर कोता कितें हाडलें तें म्हणल्यार आयज शेअर करतलें आनी तेजे पयलीं घालतलें एडिटींग कोत्ता पयलीं. ओके तो फॅन हाडला कित्याक मिसा वयताय न्हू आमी. मिसा वयता आनी बाब न्हिदत न्हू जाल्यार हांव जेन्ना तेका वार घालता न्हू अशें करून हितून. सो तेन्ना कितें जाता तें कांकणां न्हू कुटकुट आवाज येता. म्हाका तें दुसऱ्या अशें डिस्टर्ब बी जायत अशें म्हाका फील जाता. सो तेका लागून काल तो म्हाका मेवलो. पयर म्हाज्या फ्रेंडान मडगांव थाडल्यासान मडगांव गेलो तेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान 200 रुपयांक घेयलो तो. सो हांवें हितू म्हारग हांवें घेवूं ना आहलोलो. म्हाजे कडेन ऑलरेडी आहा न्हू इमर्जन्सी फॅन बाबा गेलो तुमकां दाखयलो न्हू हेच्या पयलीं हांवें. सो काल 99 गेल्ले तेन्ना म्हाका तो दिश्टी पडलो. सो चार्जेबल फॅन आहा. सो 99 घेयला हो. ओके आनी हेचो एक हें घेयला हांवें रेनकोट. तुमकां रेनकोट कित्याक इमर्जन्सी एक रेनकोट घेयला. आहाय आमचे कडेन रेनकोट पण 100 रुपीजा न्हू 99 रुपीजा. सो घेयला तो म्हणटा कहलो जावं डायरेक्ट घालपा जावं ना जाल्यार ते क्लिपाचेर घालपा जाय जाल्यार डायरेक्ट घालपा दी म्हणलें. सो डायरेक्ट घालपा दिला तेणें म्हाका. आनी कलर बी चूज करपा ते दिताय तुका जाय तो तुमी घेवपाचो. सो हे 2 वस्तू घेयले काल. आनी कितें घेवपाक गेलोलें हांव ते हांवें न्हू दाखोवन तुमकां ते मागीरांक ते म्हाका. सो हांव ते मागीरांक वयता न्हू तेन्ना तुमकां शेअर करतलें हांव कितें हाडूंक गेलो तें मागीर सांगतलें ते ब्लॉग्सान. ओके आनी हाल्याच्या ब्लॉगान मेळटा तुमकां. आयज जस्ट एंडींग घेयला. आयचो ब्लॉग कमेंट केला हांवें आनी आतां एंडींग घेयलोलो आनी आतां एंडींग घेयला न्हू तें चोय तुमी. ओके कितें सांगता तें राती एंडींग घेयलोलें ऑलरेडी. सो थिंगा हें एड करतलें आनी तेजे आनी मेफीन न्हू म्हाका इंडिपेंडन्स आनी न्हू मेफीन इंडिपेंडन्स डेयाचेर थोडेशे क्लिपिंग्स धाडले म्हाका. बोटीर कशें सेलिब्रेट केलें तें. सो ते बी हितूनच एड करतलें हांव हेचे उपरांत. ओके ते चोय आनी मागीर एंडींग हांवें राती ऑलरेडी घेयलोलें न्हू. सो एंडींग तेजे लास्टाक हांव एंडींग जॉयन करतलें. ओके हांवें कितें सांगिल्लें तें म्हाका येता. कालचो डे आहलो न्हू कालचें तुमकडेन शेअर केला. सो कितें हाडला तें शेअर करूं ना म्हणून हांवें शूट केला तें. ओके आनी मागीर मेळटा. आनी आयचो ब्लॉग कमेंट्स केला तो तुमकां फाल्यां मेळटलो. ओके चुकून आसला मामाचें बरें येता. हूंय तें रे बाबा
कोणा वता डॉक्टरागे मामी मिमी गायज आमी जे पावली घरां कांय शूट करून ना पणजे कित्याक हितू पावस येयलो न्हू सो वाटेक तामोन अशें आमी गेली पणजे सो तेका लागून कांय शूट बी करूं ना मोबायल बी काडूं ना बॅगांतलो मागीर कितें काम आहा ती केलें आनी मागीर बेलपुरी चोयली तो तेन्ना येयलो तो म्हणून राव मातसो रूच येयली बेलपुरीची सो बेलपुरी आयली आनी मागीर येयली घरा येयली आनी मामी नायज हें केलेलें पोये काडलेले पातोय आयज 15 ऑगस्ट आमी करूं ना पातोय करपाकूच जाय म्हणून केलो तेन पूण तेगे दाडी सुजल्या सो तेगे जावपा नाहलो एकल्या कडेन हांवूय नाहलो न्हू पणजे गेलोले आनी बाबा जायना आहलोले सो तेन पोये केले सो पोये खायले आमी च्या पिली आनी मागीर फ्रेंड गेले घरा आतां म्हणल्यार आयज व्लॉगाचे एंड घेता सिंपल व्लॉग आहलोलो कांय व्हडलेशें कांय ना आहलोलें सिंपल व्लॉग आहलोलो आनी चोयता हाल्या कितें जाता तें हाल्या कितें कशें कितें तें शूट करतलें मागीर मेळटा तुमकां हाल्या ह्याच व्लॉगान हाल्या